नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयाची मुखेल खबरो। पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळो पुरावे सयत हाडटले उक्ताडार, लोक आयुक्ता कडेन करतले कागाळ, काँग्रेसीची शिटकावणी। कोयराचो विलो जाता वेवस्थीत, मायकलाचो कोयर वेवस्थापना विशींच्या आरोपाक तथ्य ना, बाबुशाची मायकलाच्या आरोपांक जाप। पक्षा भितर मतभेद आसात, मात काँग्रेस घटमूट म्हणटा काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी मणिक्कम टागोर। लायट आनी उदकाच्या समस्येन साळचे लोक हैराण, सरपंचा सयत लोकांची दिवचल वीज कार्यालय आनी उदकास्रोत कार्यालयाचेर धडक। दर एका विद्यार्थ्यान आपले करियर आठवेंतल्यानूच थारोवपाक जाय, जीपीएससीची तयारी आठवेंतल्यानूच जावची, त्या नदरेन विद्यार्थ्यांबरोबर शिक्षकांनी सहकार्य करप गरजेचें, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें आवाहन। आनी वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोर उडोवपाच्या प्रकरणांत मडगांवच्या नगराध्यक्षा कडल्यान नवे रजांव आनी दिलगिरी। आतां खबरो विस्तारान। पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळ्या बाबत काँग्रेसीन दक्षता खात्यान कागाळ नोंदयल्या, पूण अजून मेरेन तांची दखल घेवंक ना, देखून हो नोकर भरतीचो विशय सगळ्या पुराव्यां सयत लोक आयुक्तान वतले, काँग्रेसीन शिटकावणी दिल्या। पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळ्याचो विशयाक काँग्रेस नेट धरतले, मंत्रिमंडळात बदल करून भाजप हो विशय दामपाक सोदता, असो आरोप काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी मणिकम टागोरान केला। Goa Congress is taking up the issue of the job scam in a big way, and the way the government of BJP led by Pramod Mr. Pramod Sawant has become the most corrupt government in Goa itself. It has played with the youth future itself, and there is a big scam, and they are trying to whitewash it with the change of the minister in it. From that, Congress party has complained to the vigilance about that thing, and now Congress party, there is no actions from the vigilance. Congress party will now go to the Lokayukta regarding this same with details, and this is a serious issue, and Congress party demands that will approach the Lokayukta with more evidences prove that there is a scam involved in it, and we demand, Congress party demand, there should be strong actions among those people who is involved. The specific issue of job scam has been raised in the PWD. Job scam are mainly PWD and various other departments. Of course, I have said this time and again, Staff Selection Commission, which was notified way back in 2019, has not been allowed to function. कोयर व्यवस्थापन खातें व्यवस्थित चलता, कोयराचो विलो लावपाक कसलीच आडमेळी येनात। गोंयांत कोयराचो प्रश्न उप्रासला ह्या मायकल लोबोच्या विधानाक कांयच अर्थ ना, अशें विधान कोयर व्यवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां। बिरेस्तारा साळगांवांत दुसऱ्या वाठारांतलो कोयर नाका, कोयर व्यवस्थापन मंत्री गोंयचो कोयराचो प्रश्न सुटावो करपाक अपेशी थारला, असो आरोप कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो हांणी केल्लो। कोण म्हणचो ना आपल्या वाठारांत बांद म्हणून, आमी जे भाशेन म्हटलें कलांगुटान बांदा तुमी गार्बेज प्लांट, तसो दुसरो कोण म्हणचो ना, म्हणटकच आनी कोणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचोन घाल, आमचो वेस्ट आमी थिंगा धाडटा, सगळे जाण भियेता। पूण म्हाका दिसता सरकारान पावल मारपाची आज गरज आसा की सावथाचो वेस्ट सावथान, आमचो वेस्ट वेट वेस्ट हिंगा सोड। जे आमी एक प्लॅन केल्लो की बरो प्लांट हिंगा गोंयांत जावचो, जो आमी हिंगासून कर्नाटका धाडटा dry waste, I am talking about all the J bell आमी तयार करता, प्लास्टीक जावं, शूज जावं, बॅगां जावं, कसलोय वेस्ट आसा जो besides biomedical waste, besides batteries and other thing, e waste, ते सायडीक धरून बाकीचो वेस्ट सगलो आमी कर्नाटकांत हाडटा to put it in the cement factory kiln. एक बरो प्लांट गोंयांत जावंक जाय आसलो, आमी पळोवन बीन येयल्ले, तोय फुडें वचना, कांय फुडें वचना. वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री सारकी जाम पडलेली आसा, अजून मिटिंगूच जावंक ना. तेंच सांगलें तुका, 2 वर्सां जालीं तुमी वचोन पळया, मिटिंगूच जावंक ना. म्हणजे घेवंक जाय म्हणून घेतल्या मिनिस्ट्री आनी कितें करता म्हणून तांकांच खबर ना. इंट्रस्ट दिवंक जाय न्हू, कित्याक घेवप तें आंगार घेवन आमी काम केल्लें न्हू. तें पर्रीकर जी आसतना तेणें आंगार घेवन काम केल्लें. आमचो CM आतां तेन्ना चेअरमॅन आसलो GSIDCचो, आमी बांदतना तेणें इंट्रस्ट दाखयल्लो, पूण आतां फुडें कांय वचना. म्हाजो वेस्ट नाका, सगळे पंचायतीची मिटिंगी जायना, पंचायत कोणाक फायन घालिना, सेक्रेटरीन इंट्रस्ट सोडलेलो आहा, सरपंचान इंट्रस्ट सोडलेलो आहा. हांव सगळे पंचायतीचे उलयतां, कोण घालता fine? You have to put fine, somebody is throwing waste on the road. आयज today you will see Goa being littered everywhere. कोण फायन घालिना, कित्याक कोणाकूच इंट्रस्ट ना. आदी वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्टर आसूं, चेअरमॅन आसूं, हेचो वेस्ट मॅनेजमेंटाचो CM caution करतालो कितले फायनी पडल्या काय म्हणून. So this is not happening. So after having the plant, garbage is being seen everywhere, on the roads, on the beach, beach side, सगळ्याक पडलेलें आहा, कोणाक काय पडोंक ना. Babu, yesterday there was issue, Michael is criticizing that solid waste management is not functioning regarding Sonsoda issue, garbage being done in Saligao plant. See, Sonsoda issue, as far as that is already been settled, that Sonsoda garbage from Sonsoda is not coming to this. I think it is going to Kakoda. So who is saying what I am not, that is not my concern. The department is functioning well. It is always when someone else is there, they say, I can function better. It is always there. So tomorrow someone will say, I can be a better chief minister than the present chief. It is always, where criticism is concerned, there is no end to that. That always I feel I am the better person. Better person of... better person for anything. For chief minister? No, no, I am just saying, everyone thinks that I can function much better. Criticism is there only. But you don't like to reply to my comment? There's nothing what to reply to him. There's nothing to reply. I'm just saying our department is functioning well. There's no issue whatsoever. We are not facing any issue. But it's not departmental issue, but it's an internal matter, I think, political issue. What political issue? We don't have any political. We are all from one party now. So you don't simply put words in my mouth, basically. So I'm not here to criticize anyone. It might be hungry for the position. No, no, I'm not. See, it is not that. He must be having some issues. So at least he has not raised any issue as far as to me is concerned. So it's very, very clear. If he raises some issue with me, then I can basically talk on that issue. Goa काँग्रेसीत भितर भिनसळां आनी फुडाऱ्यां भितर मतभेद जाल्ल्याचें दिश्टी पडटा. पूण काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी मणिकम टागोर म्हणटा सगळें सारकें आसा. काँग्रेसीचे सगळे फुडारी पक्षाच्या आदेशाक मानतात, ताका लागून गोंय काँग्रेस घटमूट आसा अशें विधान मणिकम हांणी केलां. Yeah, for preparations, there are senior leaders we have to speak. For senior leaders meetings and others, we always have one-to-one meeting to hear their views, and senior leaders' views are taken into when we are having a cohesive plan. Yesterday we had a detailed meeting with the office bearers who hold charges of constituencies. Today we had a one-to-one meeting. You can't stop aspiring to be a candidate, my dear. You have to, every Congress worker has the right to aspire to be candidate. Congress Central Election Committee decides about the candidate. Congress is a united party. We are all works as a team. As Congress party is a united. Today also we had all the leaders here. We were having detailed discussions. And we are clear about our agenda. We are preparing Congress party to win both the seats. After the parliament election, like a pack of cards, the government which is running because of the sold out MLAs will fall after the parliament election. There are differences of opinion will be there. But in every party, every family, every organization, there will be differences of opinion. When the decision is taken, everybody will be there. Okay? साळगांवांत दिसान दीस लायटीची आनी उदकाची समस्या वाडत आसा. ही समस्या सुटावी करात अशी मागणी करीत सरपंच सावित्री घाडी हांच्या फुडारपणा खाला साळगांवांतल्या कांय लोकांनी शुक्रारा दिवचलच्या वीज आनी उदका स्रोत कार्यालयाचेर धडक दिली. लायट पॅटर्न दवरना हांवें, म्हाका ह्या खबर आसा. तुमचे स्ट्रीट लायट सगळे 100% रिपेर केल्ले, तुमचे चवथीक खंय तरी उरलेल्यो. I appreciate that. What I say is, फक्त क्रिटिसाइज करू नका. That is what I am trying to. Constructive criticism will be welcome. Constructive criticise करा, म्हणजे तुम्हाला तुमचा प्रॉब्लेम केला मी I be see that is resolve, that is my duty. Okay, आणि जनरलाइज करायला आम्ही सगळं आम्ही करतो. आम्ही full my 5 constituency are there with me, Bicholim, Valpoi, Sanquelim, Poriem आणि माया. 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी मध्ये I have seen that no street light was not working, all were working 100%. All everywhere we had given the illumination as per the Ganesh Public Suggestion, whichever was asked. मी साळ सरपंच. वारंवार साळमध्ये लाईटचा प्रॉब्लेम जाणवतच आहे आणि काल जी ग्रामसभा झाली त्या ग्रामसभेत सर्व ग्रामस्थांनी हाच प्रश्न विचारला की फक्त आपल्या साळमध्येच लाईटचा हा प्रॉब्लेम का होतोय. मग त्यावेळी असं निदर्शनास आलं की यांच्यात इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटमधले व्यक्ती देवीदास दिगंबर राऊत याने सांगितलं की इथे जे केबल टाकलेले आहेत ते कमी क्वालिटीचे वगैरे आहेत, त्यामुळे हा लाईटचा प्रॉब्लेम जाणवतोय. आम्हाला ह्या लाईट संदर्भात काहीच नाही, कसले केबल वापरतात का एवढं का आम्ही त्या ह्याच्यात निष्णात नाही आहोत. तेव्हा त्यांनी काय सांगितलं, इथे जे सेंटर झालेलं आहे इलेक्ट्रिसिटी, मग डिपार्टमेंटमध्ये यावं लागलं आणि इथे सरांनी आम्हाला आमच्या ज्या समस्या आहेत त्या आम्ही त्यांच्यासमोर मांडल्या आणि याच्यावर योग्य तो आम्ही उपाय करू आणि लाईटचा पुन्हा काही प्रॉब्लेम होणार नाही हे त्याने आश्वासन दिलेलं आहे. तरी तेवढी अपेक्षा आहे की इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटकडून ते जरा चेंज व्हायला पाहिजे, कारण ते मी बघितले 15-20 वर्ष झाले ते पोल तसेच आहेत, जुने आहेत. मला ते मुलांसाठी महिलांसाठी धोका वाटतो. लटकलेले असतात काही वायरी घराच्या वरून, तर ते सुद्धा मला असं वाटतं थोडंसं आपण लक्ष डिपार्टमेंटकडून एक इन्स्पेक्शन करून घ्यायला पाहिजे. जे काय 10,000 जरी लाईट पोल्स असतील तरी जर काम करायला गेलो तर मला असं वाटतं 1-2 वर्षामध्ये ते 10,000सुद्धा कंप्लीट होऊ शकतात त्यांचं इन्स्पेक्शन. ते इन्स्पेक्शन करावं. जे जुन्या वायरी डेंजरस लटकलेले अक्षरशः आहेत, पतंगी लटकून जसे ते असे खंडर घरं कशी असतात तसं आहे. तर मला असं वाटतं ते थोडेसे छान चांगल्या न्यू ब्रँडेड वायरी पण घालू शकतो आपण गव्हर्नमेंटकडून. आपण जर इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटकडून जर फंड मागवलं गव्हर्नमेंटला तर मला वाटतं गव्हर्नमेंट आपल्याला लाईटीसाठी हेल्प करू शकतो फंडसाठी. तर वायरी रिपेअर व्हायला पाहिजे, पोल्स न्यू टाकायला पाहिजे. जिथे लाईट्सच नाही आहे, अंधार आहे, तिथेसुद्धा लाईट्स पोल्स असायला पाहिजे. ह्याची दखल इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटनीच थोडंसं घ्यायला पाहिजे, कारण वारंवार आम्ही विलेजर्स येऊन त्यांना विचारण्यापेक्षा त्यांची पण एक थोडंसं ते जागृत असायला पाहिजे. आता कशें आता प्रॉब्लम कितें जाला, गेले कित्येक वर्ष साळान लायटीचो प्रॉब्लम पयलींच्यान तुमकां म्हाका दिसता सगळ्या रिपोर्टर भावांक खबर आहा. तेन्ना सब स्टेशन जावंक नासलें तेन्ना सब स्टेशना खातीर तुमी फुडाकार घेतलेलो पत्रकार भावांनी, आमी एजिटेशन केल्लें. तेन्ना सब स्टेशन जाल्लें तेन्ना आमकां एक आश्वासन दिल्लें की साळान जो प्रॉब्लम जातालो तो हेच्या फुडें जावचो ना. पूण दुर्दैव आतां अशें जालां सब स्टेशनाक जाल्ल्याक पयलीं जो प्रॉब्लम जातालो ताच्या पेक्षा डबल प्रॉब्लम जाला. आनी गेल्या फावटी ग्रामसभेकय हो हीच चर्चा जाल्या, बाबा साळान इतलें आसून सब स्टेशन घालून आमकां तो प्रॉब्लम येयल्ले दिसा कित्याक? लोकांचे धंदे आहा, लोकांची दुकानां आहा, घरां आहा, लोक एग्जामी आहा, भुरग्यांची एग्जामी आसता, 2-2 वरां 3-3 वरां इल्ले दिसा लायटीचो प्रॉब्लम. म्हणून आयज आयज सगळे शेवटी आमकां हांगा येवचें पडलें आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी आतां आश्वासन दिलां की तुमचे कितें समस्या आहा ते तुमी सांगून आमी इमिजिएटली सॉल्व करतले, हें तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा. सो 15/12च्या नंतर जो कॉन्ट्रॅक्टरला आम्ही टेक्निकल बीडमधून हे करून स्क्रुटनी करून ज्या कॉन्ट्रॅक्टरला आम्ही हे काम देणार ना, सो आफ्टर 15/12 त्याने आम्हाला फायनान्शियल बीड घ्यायला पाहिजे, म्हणजे त्याचं फायनान्शियल. हे सर तुम्ही म्हणता ना, मग त्याविषयी पण ना, पण हे नाही याच डेटवर आम्ही जाणार ना. सरांनी आम्हाला ते सांगितलं 15 डिसेंबरला ही तारीख. आम्हाला आमच्या गावात पाण्याचा वारंवार प्रश्न उद्भवतो आहे. गावात आमच्या पाणी असून इतर गावात ते पाणी पुरवठा केला जातो आहे, पण आमच्या साळ ग्रामस्थांनाच या पाण्याचा प्रश्न निर्माण झाला आहे. त्यामुळे आम्ही इथे इथे आलो ऑफिसमध्ये, त्यावेळी आम्हाला इथे ऑफिसरनी सांगितलं आहे की जी टाकी मंजूर झालेली आहे ती टाकी 15 डिसेंबरपासून ते काम सुरू करण्यात येणार आहे. तत्पूर्वी जी तुम्हाला आता पाणी पुरवठा होतो आहे ती पाईपलाईन जी जुनी आहे ती आम्ही या येत्या 2 महिन्यात पाईपलाईन बदलू असं त्याने आश्वासन दिलेलं आहे. त्यामुळे पाण्याचा प्रश्न आणि लाईटचाही प्रश्न लवकरच संपुष्टात येईल असं त्यांनी सांगितलेलं आहे. साळांतल्यान उदक वयता, पूण साळांतल्यान उदक वचोन सुद्दां साळांतल्या लोकांक पाणी मेळना. गेले कित्येक वर्सां पयलीं सगळे महिला जमोन आमी मोर्चा आयल्लो आनी माजी मुख्यमंत्री जे पर्रीकर आसले तेंच्यांनी सुद्दां साळान प्रॉमीस केल्लें की साळांतल्या लोकांचो आमी प्रॉब्लम सॉल्व करतले आनी आमी प्लांट बांदतले. पण तो प्लांट आतां शिफ्ट जालो मेणपूर. आनी आतां जेन्ना गेले 4-5 म्हयन्या पयलीं आमी जेन्ना मिटींग घेतली परत, तेन्ना तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलें की साळान आमी टाकी बांदून दिता म्हूण. पण आतां इशू असो जाला की साळान आतां येदो व्हडलो 350 करोडाचो प्रोजेक्ट चालू आहा WRDचो. आतां साळान तोय प्रोजेक्ट चालू आहा, थंयच्यानूय पायपलायनी घालपाक व्हडले व्हडले चालू आहा. पूण आतां लोकांचो प्रश्न मेन मुद्दो आहा की हांगाच्यान तुमी सगळे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता, पूण एट the and साळांतल्या लोकांक नळाक पाणी कितलें येता हेचेर विशय कोणूच करिना. आनी जे आतां सांगता आतां टाकी बांदता हे बांदता ते कितल्या वर्सांनी 2 वर्सां लागतली. पण आमकां जाय की इमिजिएटली जे मोठे प्रोजेक्ट जर इमिजिएटली चालू जाता जाल्यार ल्हान प्रोजेक्ट कित्याक जायना. आयज सामान्य लोकांचे जे जे कितें गरजो आहा ते प्रत्येकान विचार करपाची सरकारान गरज आसा. गांव बरो करचे खातीर गांवांतले लोक, विद्यालयां, सहकारी संस्था, देवस्थान, कोमुनिदाद संस्था चालक बरे आसपाक जाय, तेन्नाच गांवचे उदरगती वांगडा गांवचें नांव परजळटा अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. दर एका विद्यार्थ्यान आपलें करियर आठवेंतल्यानूच थारोवपाक जाय. GPSCची तयारी आठवेंतल्यानूच जावची, ते नदरेन विद्यार्थ्यां बरोबर शिक्षकांनी तांकां सहकार्य करचें अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. लोलयेच्या दामोदर विद्यालयाच्या 99 वर्धापन दीस आनी शेती महोत्सवी वर्साच्या शुभारंभी कार्यावळीत मुख्यमंत्री मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. प्रत्येक भुरग्याचें करियर म्हाका दिसता हें सुरवात 8वी पासूनच जावपाक जाय. आमचें जाल्लें कितें, आमकां बरेचशे फावटी ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत सुद्दां भुरग्यांक GPSC exam आपूण आन्सर करूं शकता, UPSC सोडून दिया, हे ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्याक खबर नासतालें. हय GPSC answer करूंक मेळटा, हांवें केल्यार जाता हें विचारतात. पण त्या खातीर आमची तयारी 8वी पासून सुरू जावपाक जाय की हय GPSCची तयारी आमी पळयता की खूब व्हडल्या स्टेटींनी आमकां UPSC, IAS, IPS जाल्ले कित्याक मेळटा, तर ते आपली तयारी ही खूब 8वी, 9वी, 10वी पासूनच तेंचे पेरंट्स करून घेता. आमकां हांगासर गरज आसा टिचरांनी तें करपाचें आनी निश्चित हे टिचर ते इनिशिएटिव्स घेतले, कारण ह्या स्कुलान त्या पद्दतीचे टिचर तितके डेडिकेटीव टिचर आसा आनी इन फ्युचर आमकां वेगवेगळ्या कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी हे सगळे भुरगे, मागीर ती GPSC आसूनी, UPSC आसूनी, बँकींग आसूनी, पोस्टल आसूनी, रेल्वे रिक्रुटमेंट आसूनी, ह्या सगळ्या भुरग्यांची तयारी. आनी आतां इन फ्युचर गोंयांत तर स्टाफ सिलेक्शन हें कंपल्सरी आसा, त्या खातीर कॉम्पिटिशन हें मस्ट आसा आनी तुमी त्या पद्दतीत भुरग्यां सगळ्या भुरग्यांक तयार करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता निश्चित रित्या तुमी ते तयार करतले हाजी हांव अपेक्षा करता. आनी आमी जेन्ना म्हणटा की गांव कसो जावपाक शकता, की तुमी एक जर गांव बरो जातलो आसत जाल्यार तो डिपेंड त्या ग्रामपंचायतीचेर, गांवांत आसलेल्या वेगवेगळ्या संस्थांचेर डिपेंड आसता. म्हणजे सातत्यान आमी पळयता ग्रामपंचायतीची बॉडी बरी आसची पडटा, ती सपोर्टीव आसूंक जाय. गांवांत आसलेले हायस्कूल बरें आसचें पडटा, तांच्यांनी बरें नेक्स्ट जनरेशन घडोवचें पडटा. गांवांत आसलेली कॉपरेटीव सोसायटी ती खूब बरी आसची पडटा, म्हणजे तिजे डायरेक्टर जर बरे आसत जाल्यार लोकांक सपोर्टीव आसत, ते जर थोडेशे आपल्याक जाय तशें आसत जाल्यार त्या संस्थेचे दिवाळे भायर सरता. गांवांत आसलेलें देवस्थान बरें जाय पडटा, म्हणजे ते सपोर्टीव जाय पडटा. गांवांत आसलेली कोमुनिदाद बरी जाय पडटा, जेणे करून त्या कोमुनिदाद गांवाक आनी पंचायतीक जी गरज आसा ती सपोर्ट करपी जाय आसता. त्याच बरोबर गांवांत आसलेलें दूद सोसायटी, गांवांत आसलेलें महिला मंडळ, हे सगळे जर बरे आसत जाल्यार त्या गांवचो विकास झपाट्यान जावपाक शकता निश्चित रित्या. म्हणून म्हाजें म्हणणें आसा की ह्यो सगळ्यो संस्था जर एकत्र आयल्यो जाल्यार त्या गांवचो विकास हो खूब मोठ्या पद्दतीत जातलो. बाणावले वेस्टर्न बायपास रस्त्या कुशीक उडयल्ल्या कोयराच्या प्रकरणात निमणे मडगांवच्या नगराध्यक्षा कडल्यान दिलगिरी व्यक्त. मात ही दिलगिरी व्यक्त करतना मडगांवाय जे कोण कोयर उडयतात ते फुडाराक मुखार हाडटलो म्हणून ताची नांव घेनासतना शिटकावणी. मडगांव पालिकेन आपल्या ट्रकांतल्यान वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोर उडयल्ल्याचें प्रकरण बरेंच गाजिल्लें. निमणे हातूंत शुक्रारा पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकारान दिलगिरी व्यक्त केली. ही दिलगिरी व्यक्त करतना हे जे कोर उडोवपाचें कांड केलें तें खंय दिंडीक लागून शार नितळ केल्लो कोयर रस्तो कंत्राटदाराचे परवानगेन उडयल्लो म्हूण नगराध्यक्षाचें रजांव. हांवें एकच कारणाक लागून तांचे कडेन परमिशन मागलें कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन की because of दिंडी आनी ओन्ली फॉर 10 डेज. हांव तेंय सांगता थ्रू आवट उडोवपाचें न्ही, ओन्ली फॉर 10 डेज, कारण दिंडेचो दिंडेचे दीस आशिल्ले आनी मडगांव सगळे गोंय आख्खे गोंयचे वेगळे वेगळे भागांतल्या लोक दिंडेक लागून मडगांव येतात आनी रोडार जे पयलीं आमी रोटेशनाचेर ऑनरेबल हायकोर्टाचे डायरेक्शन आमी खंय उडोवपाक मेळना कचरो म्हणून सगळे रोडार बी आशिल्ले पळय त्या दिंडे निमित्तान दिंडेक जेन्ना आख्खे गोंयचो लोक येतलो हें मडक क्लीन जावचें त्या दिसा फक्त ते लोक जे कावन्सिलर जे आमचें काम करता रोटेशन आमचें वता पळय तेंगेलें ते क्लिनींग जावनी आनी रोडार माती बिती आशिल्ली ती व्हरपाची इतलेच प्रयत्न केल्लो. तातूंतल्यान तांकां मातशें हर्ट जालें म्हणून हांवूय दिलगिरी व्यक्त करता आनी हांवें तें लिफ्टूय करपाक लागलें. आज सांजवेळ म्हळ्यार सगळें टोटल क्लियर जालें. आतां पोल्युशन बोर्डान कंट्रोल हें केलां जाल्यार नोटीस येवनी मागीर पळय हांव कोणाक प्रत्येकान आपली ड्युटी केल्या न्ही. पब्लीक पोल्युशन बोर्डाक कंप्लेन करतले तांचे ऑफिसर येवपाची इन्स्पेक्शन तांचेंय काम आसता. नगराध्यक्षान दिलगिरी व्यक्त केली खरी, मात मडगांव शारांतूय कोण कोण कसलो कसलो कोर उडयतात ते फुडाराक उक्ताडार हाडटलो म्हूण ताची शिटकावणी. पूण थोड्या दिसांनी कळटलें चिकनाची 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 गार्बेज खंयच्यान येता, बोकडेची मुंडी खंयच्यान येता, बार्बीची केंस खंयच्यान येता, हें थोड्या दिसांनी तुमचे मुखार दवरता मरे. हांवें लास्ट टायम एक तुमकां सांगिल्लें लक्षान आसा जाल्यार पळयात, आक्यान जो मुजवाडा रिंग रोड आसा पळय हे रिंग रोडार कांय भितर एक मनशाक हांवें धरिल्लो, हांव पयर आज परती रिपीट करता. मडगांवच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर गौरंग प्रभू मलकर्णेकार. पेन दे फ्रांस पंचायतीचो कांय भाग बेकायदेशीरपणान ओडीपीन घाला असो आरोप पेन दे फ्रांस पंचायतीच्या सरपंचान केला. पंचायतीक विश्वासांत घेनासतना हो प्रकार केला, ताका लागून ह्या ओडीपीक विरोध करपा खातीर 6 डिसेंबराक खासा ग्रामसभा दवरल्या अशी म्हायती सरपंच स्वप्नील चोडणकरान दिली. जो काही पार्ट जो आमचो पेन दे फ्रांस पंचायतीचो आसा तो ओडीपीन गेला म्हणून तेन्ना ऑफिशियल गॅझेट डेटेड 29/12/2022 गेल्ली जो part of the panchayat area जी पळय आसा न्हू ती ओडीपीन इन्क्लूड केला म्हणून पंचायती कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हें काम आयज जाल्लेलें आसा. लास्ट प्रेस नोट येयली 23/11/2023 आनी तितून पंचायतीक कसलेच कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आनी इवन जे पळय लास्ट प्रेस नोट येयला तितून सर्वे नंबर बीन कांयच मेन्शन केल्लेलें ना. आमी फक्त इतकेंच सांगूंक सोदता जे पेडण्या जालां तशें आमकां परत रिपीट करपाक पेन the France पंचायती किंवा लोकांक लावं नाका. जे पळय कितें करता ते पंचायती कॉन्फिडन्सान घेवन करा अशें तुमचे कडेन हांव मागता. आनी आतां ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता की येता त्या बुधवार दीस 6/12/2023 ते दिसा आमी स्पेशल ग्रामसभा कंडक्ट करपाची आसा आनी सगळ्या लोकांक परत आमी सांगपाचें आसा की जे आमी जे ऑब्जेक्शनां घातलेली आसा तरी पणी तेंच्यांनी पार्ट जो पळय आसा तो इन्क्लूड केल्लो आसा. 100 वर्सां पुराय जाल्ल्या शिक्षणीक संस्थांक आर्थीक मजत दिवपाची येवजण परतून सुरू करतले. तशेंच दामोदर विद्यालयान जे जे प्रस्ताव दवरल्यात ते पुराय करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. लोलयेच्या दामोदर विद्यालयाच्या 99व्या वर्धापन दीस आनी शेती महोत्सवी वर्साच्या शुभारंभी कार्यावळींत मुखेलमंत्री उलयताले. काम करता तांकां सातत्यान म्हाज्या सरकारान केन्नाच ना म्हणूंक ना, तांकां सगळ्या जाणांक सगळ्या तरेची मदत केल्या. 100 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत आमची स्कीम आशिल्ली ती बंद आसा, थोडीशी ती परत एकदां ओपन करपाचो सरकाराची इच्छा आसा. आमी ओपनूय करता आनी बऱ्योचश्यो संस्था आसा तांकां मदतूय करता. हॉस्टेलाचो विशय तुमकां जो सपोर्ट करपाक जाय, गोंयांत नेमक्यो थोड्योश्यो संस्था ज्यो हॉस्टेल चलयता तितून सगळ्यांत चड हॉस्टेलां खंय चलता खबर आहा? तुमच्या काणकोणांत चलता. तितून आमचो सभापती रमेश तवडकर सर चलयतात. उरलेली 4 काय 5 हॉस्टेलां काणकोणांत चलता. खरें म्हणजे काणकोणकारां खातीर एक खरी भोवमानाची गजाल आसा, कारण तुमी ती कॅपेसिटी आहा तुमच्या कडेन चलोवपाची, म्हणून तुमी ते चलोवंक शकता. तुमच्या कडेन स्कील आहा, तुमी त्या ती पुराय हॉस्टेलांत रावन शिकल्या उपरांत भुरगो एक वेगळ्या पद्दतीन एक ट्रेन जाता, ताका वेगळ्या पद्दतीन मोल्ड करपाक मेळटा. त्या खातीर पुराय हॉस्टेलाची स्कीम परत एकदां रिवायज करता आनी तुमकां सगळ्या जाणांक हॉस्टेलाच्या स्किमीक आमी सपोर्ट करपाची सरकाराची तयारी आसा. पणजे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा कडेन दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात जालो. जंक्शन क्रॉस करून येवपी दुचाकीक गाडयेन धपको दिलो. ह्या अपघातान सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना, मात दुचाकीचें बरेंच लुकसाण जालें. दुचाकी चलोवपी उच्च माध्यमीक विद्यालयाचो विद्यार्थी आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. पणजेचे जिल्लोधिकाऱ्याचे कार्यालय सामकीच बाबत स्थिती जाल्या. इमारत पोरणी आशिल्ल्यान तिची अवतिकाय जाल्या, ताका लागून बेगीनूच महसूल भवनात हे कार्यालय शिफ्ट करतले अशी म्हायती महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिली. जाल्यार पणजेचे स्मार्ट सिटीचें काम फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर म्हळ्यारूच पावसा पयलीं पुराय जातलें अशें विधान बाबूश मोन्सेरातान केलां. रेव्हेन्यू भवन येवपाचें आहा, रेव्हेन्यू भवन येवपाचें आहा जायतो टायम जालो ना, because as far as बजेटान बिकून प्रोविजन केलेलें आहा की बिल्डींग एक कन्स्ट्रक्शन आहा तेन्ना 20 करोड रुपीज कितें दवरलेलें. And that as far as Ravindra as far as the revenue Bhavan is concern, it I think GSIT is supposed to construct it. Plans and all are ready, but it, I don't know why it's taken time. I will get this to the notice of CM and I'll try to expedite it. But today you have visited. Are you happy with the way of things are there in the office? See, what happened? It looks like that the as far as the staff is concerned, they are sitting in a very cramped place. I think they need more space, basically. But I think even in this cramped place, whatever they're sitting, but they're still doing as far as their job is concerned. Now monsoon is over. The smart city work is basically started. It is not only in Panjim. As I told you, in Bombay also I went. The smart city work basically is going on. They have also basically now the thing is what is the we have got only one road and all, so that becomes a problem sometimes for people when there are buildings and all. But the work is in progress, and the MD is basically looking after it, and it will be done. I think by before the monsoon it should be completed. We will take opinion as far as the legal opinion, as far as legalizing and how we can legalize this house. But the most important thing is we should take the comunidad on board. Nothing is going to happen without the comunidad being on board. But it's and we will take them into confidence before government basically does it. But it's also shocking that comunidad has no data or whether there are illegal constructions and all. See, ultimately the responsibility of the each comunidad. Any encroachment basically comes in a respective comunidad area. It is the attorney and the committees, they are responsible basically. So first of all, you must go to the deep root of the matter. How basically this encroachment, who allowed this encroachment to come? Encroachment has not come overnight, and you cannot get light connection, water connection, all those things you just cannot get. Even if you want to have water connection, they will tell you either you get your owner's NOC, something they'll tell you get. So that it is in Kanai, some maybe some comunidad in Kanai, I cannot say all comunidad. There are many comunidad basically are protecting their land. There are some comunidades basically where this encroachment basically has come has taken. Now how we have how we can regularize those encroachment, that we need to see. But I am just trying to say, without taking comunidades on board, we can do nothing. We'll take comunidades on board and we will discuss and we will deliberate with them and then. Gomantak today bulletin हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.